तर सगळ्यांक सकाळचे नाश्ता कितें करपाचें तेंय आसता चिंतपाक. पेरंट्सांक सगळ्यांक भुरग्यांक टिफिनान कितें दिवपाचें, तर झटपट अशें कितें करया. तर आयज आमी करया अशीच एक रेसिपी बेगीन जावपाची झटपट, ती म्हणल्यार उपमा. सो उपमा सगळ्यांक आवडटा. तर हांगा हांवें घेतला 1 बाउल रवो, कांदो घेतला चिरून, मिरसांग, कोथमीर, सोय आनी हांगा हांवें घेतल्या फोडणेक घालपा खातीर चण्या दाळ, थोडीशी मेथी आनी उडीद दाळ आनी भिकणां जिती. ओके, आता तेल आमी तापोवन घेवया आनी सासवा घातल्या पळयात. आनी आता हे सगळें आमी घालून मातशें तेलान भाजून घेवया. तर स्लो फ्लेम दवरात आनी हे भाजून घेयात. आनी थोडेशें हांव काजू बियो घालतां. तर रोखडी जावपाची रेसिपी, बेगीन जावपाची आनी खूब टेस्टी जाता उपमा. कांदो बी घातल्यार बरो टेस्ट येता. तर आतां कांदो घालून हे मातशें तळसून घेवया आमी. सो कढीपत्ता, मिरसांग हे सगळे घालून हे आतां आमी भाजून घेवया. तर मातसो कांदो असो मोव जातकीर आतां घालया रवो. आनी रवो एक 2-3 मिनटां अशें स्लो फ्लेम दवरून आमी भाजून घेवया, मिक्स करून घेवया सगळें. तर अशे तरेन केलें न्ही खूब कमी वेळान जाता, चड वेळ लागनाय बी. तर आतां हे बरें भाजून घेतलेलें आसा रवो. आतां घालता मीठ आनी साकर, एक 2 स्पून साकर घालता. तुमकां गोड कितली क्वॉन्टिटी कमी चड तुमी करपा शकता. तर आतां सगळें मिक्स करून घेवया. आतां घालया सोय आनी कोथमीर आनी हे सगळें अशें मिक्स करून घेवया. सगळें घालून सोय, कोथमीर हे सगळें घालून आतां मिक्स करून घेवया. आतां आमी सगळें घातलेलें आसा, फक्त आतां उरलें तें म्हटल्यार गरम उदक. सो आतां आमी गरम उदक घालून घेवया स्लोली. सो घालतना मातशें उदक सांबाळून घालात. सो स्लो घालून अशें सगळें मिक्स करून घेवया. सो तुमी 1 बाउल रवो घेता न्ही, सो ताका एक 1.5 बाउल अशें उदक घालपाक जाय गरम, कित्याक बारीक रवो रोकडोच जाता वाफेचेर सुद्दां धापून दवरल्यार. ओके, तर गरम उदकच घालपाक जाय. तर हे सगळें आतां मिक्स करून घेवया. आनी एक 2 मिनटां आतां हांव धापून दवरतां. तर रेडी आसा हे पळयात, सारकें सुळसुळीत जाला उपमा. तर परफेक्ट रेडी आसा उपमा. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. अजूनही माझ्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करात. तर परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.